Humanity is the best religion to mankind. Humanity. कारवार देसीजीच्या होसट फिरगजीच्या सेलिन रोड्रिगसची मनवी अमखा आयिल्ली. ताजो बापूय कुली काम करतलो. आता 70 आणि 2 वर्सांची प्राय ताजी. ताच्या आवयक ब्रेस्ट कॅन्सर 3rd stage आसा. ह्या कुटुंबांत तेगा जाणां भुरगीं. तांच्या पैकी दोगां जाणां दुवांक 3 म्हयने आदी एप्रील म्हयन्यांत काजार करून दिला. आवयची पिडा आनी दुवांचे काजार म्हूण ह्या कुटुंबान कितें उरोवणी केल्ली आसा तें सगळी कुरसून जालां. एका ल्हानशा नळ्यांच्या घरा तांची वस्ती. ह्या कुटुंबाक आधार कांबो जावन आसलेलो तांचो एकलो सुपूत विराज. तांच्या सयऱ्यांचे तांच्या गांवांत बिझनेस आसा. थंयसर तो काम करतलो, आपल्या कुटुंबाक पोसतलो. पूण हो आधार कांबो प्रस्तुत फादर मुल्लर्स आस्पत्रेंत आतां खटल्यार न्हिदला. म्हयने आदीं ताका निमोनिया ताप येवन ताच्या लिवराक आनी किडनेक एफेक्ट जाला. तुर्तान ताका मंगलोर अँब्युलन्सार हाडी जाय पडलें. MICU ताका भरती केलें. 10 दीस वेंटिलेटरार तो आसुल्लो. 4 फावटी ताका डायलिसीस करी जाय पडलें. ताच्या चिकित्सेक 2.5 लाख खर्च जाला. विराजाची आवय आनी भयण 3 हप्ते भर आस्पत्रेंत रावल्ली. रातीक धरणेरी स्थिती न्हिदतली, ताजी सक्रिती करताली. विराजाची परिस्थिती ताका आस्पत्रेक दखल करतना भोव गंभीर आशिल्ली. ताची भयण मानवी घेवन आमच्या ह्युमॅनिटी ऑफिसाक येताना ताच्या हातांत हांवें कोंत पळयलें. ते मंगलोर तावन बेळमण बसार तेर्स भेटोवन मागणें करनस आशिल्ले. शायद तांच्या मागण्याच्या बळान तांचो बवाज हुशार जाला. पूण डॉक्टरान विराजाक 6 महिने भर संपूर्ण रेस्ट करूंक सांगला. ह्युमॅनिटी तर्फेन रुपये 50,000 आमी तांकां हातांतर केल्यात.